like, subscribe and get notified. Villagers of Bhoma are unhappy after their meeting with Chief Minister Pramod Sawant. They are insisting that a bypass be built instead of a flyover. Government is fooling villagers of Bhoma and we don't trust this government, villagers of Bhoma told media after the meeting. Chief Minister said only 4 houses will be affected and the temple will not be affected. He said he would send engineers to Bhoma on Tuesday to explain to the villagers. सध्या आम्ही मंत्रालयात आसा आणि आमकां मंत्रालयान सगळ्यांनी आमकां बऱ्यापैकी वेलकम केले आणि आमचे ऑलरेडी डिस्कशन सीएमा कडेन जाले. फ्लायओव्हर घालपाक तेणे आमकां एग्री करपाक खुबशे आमकां तेणें एक्सक्युजीस सांगले. तेज्या बरोबर आमच्या गांवच्या लोकांनी तांकां जे आमचे कल्चर जे आसा आनी त्या रोडा पासून आमकां कितें बॅड इफेक्टेड आसा तें सुद्दां आमी तांकां सांगलें. पूण तो परत एकूच उल्लेख करतालो की रस्त्यात एक जी 4 स्ट्रक्चर आसा पळय तितलीच वयता आणि काय वचना, फक्त तुम्ही मिसअंडरस्टँडिंग करूं नाका असो तो आमकां परत एक्सक्यूज करतालो. लास्टाक ताका आमी अशें सांगलें की 2010 जे मनोहरभाई पर्रीकर आणि श्रीपाद नायकान जे आमच्या पर्यंत कितें सांगलेले ते आमी ताका पटोवन दिले. ते म्हणजे अशें की 2 ते पर्यायी रोड ऑलरेडी आतां त्या मॅपाचेर दाखयल्ले आसा आणि ते तेणें सुद्दां पळयल्ले आसा. जे पर्यायी रोडाचेरूच आमी ते इम्प्लिमेंटेशन करतले अशें आमकां दोगांनी आश्वासन दिल्लें. तर ते आमी कितें म्हणटा म्हणजे लोकल कितें म्हणटा, जे तुमी पर्यायी रोड दाखयला त्याच रोडाचेर तुमी आतां इम्प्लिमेंटेशन करपाचो अशें आमी सीएमा पर्यंत सांगलें. सीएम म्हाजी गोश्ट ती आयकली वेवस्थीतपणे आणि वग्गी रावलो हय काय ना ताणें कांयच सांगूं ना. तेणी आमकां कितें सांगपाचें सांगलें, आमी ताका कितें विचारपाचें सगळें विचारलें. तो म्हणटा कितें आमकां असो फ्लायओव्हर काडटलो, पंचान आमी वयपाचें, भितरल्या येवपाचें, देवळां वयचें ना, कांयच वयचें ना तेणी सांगलें. म्हणटा ताका आमी आतां निमाणो एक प्रश्न विचारलो की इंजिनियरांक मेजून दाखय म्हणून कितलो 60 मीटर कोर्टाक 60 मीटर ते चलता आमचें. तो सांगता आमकां 25 म्हणून. म्हणजे हें आतां सगळी फोटिंगपण हे कित्याक उलयता. आमी सांगलें तांकां बायपास काडून दिया म्हणून आमकां. बायपास काडून दिना कित्याक तेजेर विचार करात मरे तुमी. तो सांगता हेवटेन 7 तेवटेन 7 मेजून दाखय म्हणल्यार दाखयता. ह्यात दोगूय इंजिनियर आयले न्हू, ह्या फोटींग दोगूय इंजिनियर 2 वर्सां जालीं आमकां तेणी मोजून दाखय सांगलेलें तडवडकर समोर ह्याच विधानसभे संकुलांक अजून ते येयल्ले ना हांगासर. आनी फाल्यां कितें दाखयतले आमकां मेजून ते प्लेसीर येवन दाखयता म्हणटा ते येयले ना अजून सुद्दां. म्हणजे हेचेर आतां विश्वास कशें दवरतले. मनोहरभाईन सांगलेलें आमकां वयलो रस्तो काडला तुमचो सकलो कांयच करचें म्हणून नोटीस सुद्दां येयला कोर्टांतल्यान. ती ते मानूंक तयार नाजाली. हेंचे आमी आतां फाल्यां आमचेर विश्वास हेंचेर आमी कसो दवरपाचो. फाल्यां येत आसतले गव्हर्मेंट हे फाल्यां दुसरो निवडून येवंक शकता सरकार, वत आसतलो अशें ना. तेन्ना कोणाचेर विश्वास दवरपाचो. तुमकां पब्लिकेचे पडलेलेच ना. आमी बायपास मागलो तो काडात काडलेलो तो कॅन्सल केलो कित्याक तुमी. आनी आमचे कडेन 2.5 वर्सां जालीं आमी आतां लढो दिता. एक दीस आमचे कडेन कोण ऑफिसर येवन उलयल्ले याद ना आमकां. वाटोवन करा आमकां घरा गेली म्हणून आमकां व्हडले पडलेले ना. घरा गेली फाल्यां काय खंय तरी कोण नाल्यार कोण बांदतलेच. पूण कशें आसा जेन्ना आमची देवस्थानाची कल्चर वयतलें तेन्ना आमचे जे आतां पळय सीएमाक जेन्ना विचारलें आमची जेन्ना पालकी वयता हेवटेच्यान तेवटेन रथ जेन्ना आमचो अक्रॉस वयता जेन्ना तो वयतलो काय ना तो वरा तुमी म्हणटा तुमी देवाक सांगा रिक्वेस्ट करा. आतां देवाक रिक्वेस्ट करपी आमी काय न्हू. देव फाल्यां सकाळीं वयतलो काय ना थंयच्यान फाल्यां काय आमची जी कल्चर जो चलता तो बंद पडटलो. त्या खातीर आमी ताका सांगलें की आमकां बायपास करून दिवचो. कित्याक ऑप्शन हे भरपूर आसा. ऑप्शन तुमी इको सेन्सिटीव झोन आसा, शेतां आसा, ही शेतां सगळीं पाड पडले आतां. शेतांक रस्ते ना, ते मशिनरी वयतले. आयज तुमी सांगपा खणून मनशा कडेन काम करपा सारकें खणून जावपाचें आसा. आयज मशिनरी वचपा आयले तेंच्यांनी ते असो बायपास रोड करून आमकां प्रोविजन करून दिवपाक जाय शेतान. बाबा तुमी शेतां रोया. शेतां सगळीं पळय बरीं शेतां आमची थंय भोवमान पाड पडलेली आसा. आयज त्या शेतां जर आमकां एटलिस्ट ती गांव वाचोवपाक तर यूज जाता जाल्यार बरी गोश्ट न्हू ही. त्या खातीर आमी सीएमा कडेन एकूच मागला तुमी आमकां आमी जे तुमी दाखोवपाक तुमचे इंजिनियर येतले पळय न्हू ते आमी पळयतात, तेजेर कांय येना. पूण तो पर्यंत तुमी सायमल्टेनियसली ते जे बायपास आहा पळय न्हू ते बायपासाचेर विचार करा. कित्याक आमकां तो जाय तो बायपासूच. कित्याक आमकां बायपासा शिवाय आमकां आनी ऑप्शन ना. 70 हाडल्या ताका कंप्लिटली प्रेजेंटेशन दिलें म्हाज्या PWD डिपार्टमेंटान. प्रेजेंटेशन दिल्या उपरांत ताका सगळें एक्सप्लेन केलें. एक म्हणजे देवळाचो येदो सुद्दां कुडको वचना. एक वेगवेगळे चुकीचो समज तांच्या तकलेंत आसा आनी तें ताका एक्सप्लेन केलें तें तांकां पटलेंय बी. दुसरी गजाल तांच्या तकलेन आसलें 60 मिटरचो रस्तो आमी करता म्हणून. बट आमी 60 मिटरचो रस्तो करिना. तोय कोणी तरी तेंच्या तकलेन गैरसमज घातलेलो. आमी फक्त थंयसर 25 मिटरचो रस्तो करता. तिसरी गजाल तेजी एका देवळा कडल्यान दुसऱ्या देवळा कडेन वचपाकूय कांयच प्रॉब्लेम जायना. घरा वयता म्हणजे ती 60 म्हणजे जवळपास 40 घरां वयता असो तेंच्या तकलेन आसलो. फक्त वयता भितरली 4 घरां. ओके 4 घरां भितरले 4य ओनर थंयसर आशिल्ली. एकट्याचीच 2 म्हणजे एकट्याचें दुकान आनी घर 99 स्क्वेअर मिटरान आसा आनी 120 स्क्वेअर मिटरान उरलेले 2.
त्या 4य जाणांक आमी वेगळे 4 प्लॉट दिता आनी वेगळी 4 घरां तेंची बांदपा खातीर आमी पयशेय दिता आनी उरले ल्हान गाडे थंयसर जे एक्वायर केल्ल्या प्रॉपर्टीज रस्त्याक तेकोन आसात म्हणजे ते गाडे खरें म्हणजे ते रस्त्याक तेकोन तांकां थंयसर परत आसतनाचे देवळा कडेन जर घालूंक जाय आसत जाल्यार देवळा कडेन गाडे घालपाचें आमी प्रोविजनूय दिता त्याची लोकांनी समजून घेवपाक जाय थंयसर इन फ्युचर केन्नाच असो एक्सिडंट जावचो ना कारण हो प्रोसेस आतां कंप्लीट जायत येयला 2007तल्यान चालू आशिल्लो नॅशनल हायवेचो प्रोसेस नवीन प्रोसेस जावप म्हणजे बरें कठीण आहा बट तरी सुद्दां तांच्यानी सांगलां की दुसरो आनी एक प्रपोजल तो खूब व्हडलो प्रपोजल इकोसिस्टम खाजन लँड आनी हें तर सगळें आशिल्लें पण ताका एक गजाल सांगलें फाल्यां आमच्या प्रॅक्टिकली इंजिनियर सायटीर वयता तांकां तुमी कॉपरेट करात ते तांकां थंयसर मार्कींग करून दाखयतले मार्कींग करून तेंची प्रॉपर्टी येता काय ना तेंय कळटलें तेंच्यांनी बरोवन मागलां आमी बरोवनूय दिता देवळाचोय कसलोच भाग वचना ही 4 घरां सोडल्यार तेच्या पलीकडे आमी कांयच वचना उरलेली घरांची बेश्टी मार्कींग तेंचें कन्फ्युजन आहा की सर्वे नंबर तो दाखयला म्हणजे त्या सर्वेची सगळीं घरां वयतली म्हाका दिसता हे जे थोडे कोण जे आहा पळय तांकां चुकीचो सांगता पण तांकां विशय बरेंच पटले ओके हांवें जें सांगलां तें ताका सगळें पटलां